आमच्या बापा सर्दीच्या तुझ्या नाम कोबीच्या तुझ्या राज हॅलो वाद्य वयर काढात आणि प्लेकार्ड आसा ते वयर काडून दवरात देव बरें करूं. हॅलो हॅलो दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक जे आयज सपोर्ट दाखोवपा खातीर हांगा आसोन आयल्यात जस्टीस फॉर एडवर्ड हे कॅन्डल लायट मार्चाक तो सगळ्यांक खासदारांतल्यान पयलीं हांव दिल्लो आसता. हांव एडवोकेट प्रतिमा कुटिलो तुमकां सॅल्यूट करता
कित्याक आयज संडे आसून आयज म्हाका खबर आहा ऑल्सो फ्री आसलो तरी पासून तुमी हाजरी दाखयली तुमचे जायते हिंदू भाव येयल्ले आहात बरे मुस्लीम आयिल्ले आसा सो आय नो आयज तुळशी लग्न आहा आयज हिंदूवांगेर तुळशी लग्न 8 स्टार्ट जाता सो आमी डिसायड केला that there will be only 6 speakers. I know many people want to share their views, but what is important is that you all came, participated for this candle light. That is more important. So I just speakers astole. So this water Sanka so particular Gabriel Putino, that is Makka Machi Muka Roche. This speaker astole. आमची आंटी होती एडवर्ड पेरेराचे माशन बाय मुसी केन्ना आमची टिचर आसली रोजनी स्कुलान शी इज द सेकंड स्पीकर थर्ड स्पीकर आय रिक्वेस्ट सर एंटनी डिसिल्वा प्लीज कम फॉरवर्ड प्लीज कम वेन आफ्टर एंटनी डिसिल्वा ऑलमोस्ट बाय शंकर फोर्जी ताणें मातशें मुखार येवचें हांव मागता अनेक गांवा कडेन आमचो गांव कित्याक दीस इज नॉट ओन्ली बिकॉज एडवर्ड इज कॅथलीक म्हणल्यार कॅथलीकूय हांगा हिंदूय येयल्ले आहात हांव मागता महेश बाबा कडेन म्हाका येवचें म्हणून आनी तशेंच एडवर्डाची मामी जी आहा ती आमची उलयतली आनी देन वी वील बी टेकींग अ रेजोल्युशन एंड वी वील आमचो गांव मालपांतलो कामेर येवपाक सो वी वील थँक यू make our so kindly bear with us मार्च 30 minutes लागतले among every speaker do not exceed more than 5 minutes well I welcome you all now I would like to say everybody knows what is target किती झाले ते 22nd October ही घटना जावन आयली आमच्या नावेली बाजारात हिंगा जे डॉक्टर कृपाक इंग्रजे क्लिनिक आसा तेजे मुखार जे बाय यूसी जी आहा रोजरी कॉलेजीचे जे आसा बाय यूसीचे एक ज्यूस सेंटर आहा आनी बाब एडगर पेरेड एजो पूत ही वॉज अ शिपिंग पूण जायतो कितें जालो तेजे मातशें वचपाचें मातशें डिले जाल्लें म्हणून आनी ती काडून आपले शॉप ताका दिल्लें कितें नेक्स्ट कावंटर ज्यूस सेंटर आनी कितें कर म्हणून आनी तो आनी ताजे फियांसे बालाका बाय जे ताजे सांगाता आसा लास्ट 13 वर्सां आनी आतां ते येवपाक ताका पावूं जावना कित्याक शी इज इन द जीएमसी फॉर लास्ट 2 weeks शी इज नॉट इवन कमिंग टू स्लीप एट होम शी इज देर सो हांव सांगूंक सोदतां की त्या दिसा कितें जालें तें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा कटिंगली बाबा एडवर्ड वॉन्टेड टू गो फॉर द मॅच एसी गोवा मॅच आसलेली स्टेडियमाचेर आनी भायली टीम म्हजी येताली म्हणून तो एक्सायटेड आसलो आनी तेणी फियांसेक सांगलें वालांकाक बाय तूं बेगीन कितें खायन घे आमकां ट्रॅफीक लागतली हांव टिकेट घेवन येता टिकेट मेळूना एडगर बेजार जालो एडगरान मातशें एडगरान कितें केलें एक बियर घेवन ही बियर फायन मारली आनी तो आयल्यार तो बेजार जालो आनी वालांकाक सांगलें सॉरी आमकां मॅचार बसोवंक मेळना ते म्हणले डिसअपॉयंट जाले काय ना म्हणपाक लागलो मनशाचो टायम तो आनी तेणी म्हणली गोल करपाक लागलो कितें जालें आनी भायर सुनी कोणाच्या मोटरा भितर 2 फावटी हात मारलो मोटो डॅमेज करून हात मारलो आतां तो भुरगो कोण बाकीचो सांग्याचो तेणी कितें केलें पुलिसाक PCRाक फोन मारलो हेका लागले अकरे मोठी करता काय म्हणून एडवोकान कोणाचें मॉलेस्टेशन करूं ना कोणाचो रेप करूं ना गुंडागिरी केली ना दादागिरी करूं ना तुजे चेडवाक हें करूं ना कोणाक हें करूं ना तेणी बरे भाशेन असलो मातशी मिस्टेक जाली PCR आयली आनी PCR येतलो की विंगल वास हो सगळ्या पयस फाटल्यान आसलो विंगल वास म्हणटा तो कॉन्स्टेबल आनी अजय जांगली आयलो आनी ताका धरपाक गेलो ताणें विंगलान भितर वचोन आमचे कडेन CCTV फुटेज भितर वचोन आमच्या शॉपार वचोन ताका धरून हाडलो आनी मागीर न्यूज स्टार्ट जाली हांव कितें म्हणटा एडवर्ड हॅड बियर एडवर्ड मातसो इंटॉक्सिकेटेड जाल्लो पुलिसाचो काम हें न्ही पुलिसान कितें केलें पुलिसान ताका मारपाक स्टार्ट केलें तेज्या बरोबर अजय मारूंक लागलो तेन्ना वालांका जे फियांसी आसलें तेणें फोन मारलो की येतात म्हणल्यार वालांकान खंय पडलें मियागा तूं मारनाका ताका समजाय बरे भशेन ताका काम कर पूण ना तेणें ताका सांगलें हुंय
हांव मारतलो आनी तूं म्हाका मारूंक दिना जाल्यार तूं मारून दाखय आनी मागीर ताका मारलो बडयलो आंटी आनी दुसरी आंटी दोगांय स्पॉटार पावली तेन्ना ताका हटिंगाक बी सारकें जनवराक तुमी कोण करपाना तो ताका काडून म्हाका आंटीन व्हिडियो दाखयलो आनी ताका व्हेलो व्हरतकीर थिंगा हुंय वो सेम मिंगेल वाज आनी अजय ताका मारलोले आनी 4 जाण दुसरे कॉन्स्टेबल जे आयिल्ले तेणी हुंय इन्स्टिगेट केले PSI निलेश शिरवयकर जो आयज हें जाल्लो आसा सस्पेंड आनी तो रिपोर्ट बरयता तेन्ना माय लोळणी हुंय आनी दुसरीन सांगलें हुंय तें कोन्नाका कितें कितें गाडीक मार लागला जाल्यार डॅमेज आमी पे करतात ताका आमी व्हरतात कांय व्हडलें कांय जावना PSI निलेशाक हुंय व्हडलें सांगलें मिंगेलान मार रे ताका धागोवपाक जाय तो कोण आनी आनी म्हणजे तूं कितें न्यूज पडना आनी तिका सांगलें तेन्ना तुका खबर आहा तो मिंगेल वाज जाता तें एक्शन घेवं पळोवया म्हणजे आमी मागीर मदेंच हुंय तो गेलो PSI थिंगा पिलर आहा हे सायडीन कोणी म्हाका सांग भाव भयणू हांगा गोंयांत रेप जातात ड्रग्स घेतात चेडवां चालवतात मॉलेस्ट करतात मायनरांक बी रेप करतात हे ते भुरग्यांक तेंकां केन्ना पुलिसांक कोणाक घेवन आयलो तेका वयलो म्हणून कोणी घेवन आयलो एंड यू कॅनॉट डू दीस यू कॅनॉट पूट चेन एट द फीट यू कॅनॉट टायम लायक दॅट लायक अ मॅड डॉग तेका पिशे सोड्या भशेन तेका बांदून दवरलो आनी मागीर तो आवाज करतालो सोडाय म्हाका सोडाय हो गेलो PSI आनी म्हूण ताचे तोकले एसले कितें मारले की हिंगा साकून हिंगा काट पडलो भावान भयण्यानू हांव सदांच वयता GMC काल आसतलें पयर आसतलें ICU वचोन ताका मेळतो हांवें 35 to 37 स्टेपलर पिन्स लायल्यो इतले तो पडलेलो म्हणटा कमिंग टू द पॉयंट आमी कांयच जावना आनी म्हाका फोन मारलो हांव ते दीस इंटरव्यूक आसलें कोण फोन मारता म्हूण सांजचें रडटा आनी कितें जालें हांव बंद दिवस उलयता हांव टिचर बसीन उपाधी अशें जालें हांवें ताका सांगलें डोंट वरी आय एम कमिंग ती सेड बाये मातशें हेल्प कर बचोन तो ताका आतां शिफ्ट कोताय आनी आंटी तूं म्हाका सांग and from that day the connect started जालें आमी बोर्ड करतकीर हें करनात म्हूण बोर्ड करतकीर हांवें सांगलें आंटी I will not give up and this is selfless work of mine without any expectations or outlet till today I'm here I'm going to follow केन्ना नी गावतलें SP Tikam what he does तांणी ताका सस्पेंड करता कित्याक प्रेशर आयलो म्हणून कित्याक सगळे वचपाक लागले हांवें आवाज केलो तेन्ना येवन ती भायर उलयले सगळे आमदार सगळे गेले आनी बोर्ड जावपाक लागून SP प्रेशर येयलो आनी ताका सस्पेंड केलें पूण नेक्स्ट डे SP मिस्टेक कितें केल्या SP लँडाचो IPS ऑफिसर तो गोंयकार न्ही ताका मोग ना गोंयचो तो गोंयचे ते वखदार तो पळोवपाक ताका कितें तें आमचो सामको तसो हेल्प करपाक तेणी सस्पेंड केलें नेक्स्ट डे आनी सांगलें कवर अप करपाक हें कांय ना दीस इज मिसबॅलन्स जाला तो आपुणूच पडला तो किल्लो आमी आपुणूच पडले हें इतलो काट जाता म्हाका दिसता SP टिकमाचे कोणी ट्रान्सफर जावपाक जाय CMाक कोण सांगूंक सोदता SP टिकम तो आसा आमचे गोंयांत कितले तोरी बरे पुलीस ऑफिसर आहात सकयल साकून वयर आयल्यात कॉन्स्टेबल PSI PI DYSP जाले गोंयकार आसा ताका उचल धर्माचो आसूं तेंकां ते आतां पोजिशन ना हेंकां बायलांक हाडून दवरला ह्या बायलांक आमची बाउंड्री पडटली हेंकां इन्फॉर्मेशन एकर मुखार पडटलें हाव टू बिहेव करतले पुलिसांक ट्रेनिंग दितात मागीर आमी बोर्ड केलो की तूं एक सांगता ताका सस्पेंड केला आनी दुसरे दीस तूं सांगता कितें ताका तो पडला म्हणून सो टिकमाचें जालें PSI शिरवयकर इज अंडर सस्पेंशन बट आय डिड नॉट रिक्वायर्ड आय टोल्ड आंटी यस्टरडे यू नो आंटी तूं म्हाका इतलें मिंजेलाची सांगता मिंजेलान स्टार्ट केला आनी ह्या 4 जाणां जावन सो तांचे मुखार माय कंप्लेन करूंक जाय पूण कोण मुकोस म्हणून हांवें घेवन गेलो पुलीस स्टेशनार ती सांगतली तुमकां आमकां पुलिसान 1.5 वर गेले कोणूच येयली नासलो रिपोर्ट घेवपाक काल कोणूच नासलो रिपोर्ट घेवपाक आमी GMC लागून डायरेक्टली येयली आनी जेन्ना हांवें म्हणलें आय वील टेक कॅर ऑथॉरिटी आनी आमी ड्राफ्ट करून दितकीर एक्नॉलेजमेंट घेवन घरा कडेन आमी आयली आतां हितून सांगूंक सोदता म्हजो भाव भयणांनी आमचे थोडे रेजोल्युशन आसा हांव सांगतलें पूण म्हाका दिसता लॉ एंड ऑर्डर सारकेंच मेळटलो जाला ना तुमकां दिसता लॉ एंड ऑर्डर गोंयांत जाला जाल्यार तुमचे हात वर काडात हात वर काडात आनी व्हडल्यान सांगात येस ऑर नो येस हेज द लॉ एंड ऑर्डर collapse yes justice for Edward yes are we united yes we want justice we want justice we want justice सोडल्यामुळे खबर न्यूज सोडल्यामुळे
देवान प्रेयर करतात आमी जायते मैदान जाता पूण आयज स्वातेर फादर गॅब्रियल कुटिलो त्या दिसांतल्यान देव बरें करूं तुका कित्याक हांव फादरा वचून येयलें फादर भायर सरलें रावलें आतां फादर येयलो आनी फादराक सांगलें फादर म्हणलें हांव म्हणलें येवना आमची आनी मुसीक मेळोन येयला लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाली हांव फादर पळयला म्हणलें ते आमचे नावेलीच्या भुरग्यांक मारला जेन्ना रामा काणकोणकाराक दिसाचे मारले तेन्ना आय देव पळ आनी इतलो लोक आयलो आनी म्हज्या गांवच्या भुरग्याक जे इतलो व्हडलो हलो जाला आनी ताची ब्रेन इंजुरी जाली आसा आनी ताचे लेफ्ट ब्रेन ब्लीड जाता तेन्ना आमी एक टेंडर लायट करूया रे फादर आनी प्रेयर करूया उलो मारया रे फादर प्लीज हेल्प मी फादरान रोखडेंच पळयलो फूल आमचो गांव पावतो एंड आय एम देयर विथ यू फॉर दिस वी फॉर नावेली आमी इनिशिएटीव घेतलो हो इनिशिएटीव घेतला आमी आमच्या टिमान वी फॉर नावेली एंड वी फ्रॉम नावेली ओनली फॉर जस्टीस हांव कोता फादर गॅब्रियल कुटिलो फादर मातशें सांज दिवची आयज आमकां सगळ्यांक खूब एक बिजी दीस जालो पूण तरी आसतना तुमी आयली इतली जाणां आयली ती पळोवन हांव देवाक आभार दिता आनी हांव खूब खोशी आनी देवाचे एके भशेन महिमा आनी देवाक सगळीं बरेपणां आमकां मेळून देवाची आयज ही सोमार हांगासर हाडयल्या पहिले एक्सप्लेन करता कित्याक पयलें पयले सुवातेर आमचो तेंको आनी आमचो सांगात आमची सॉलिडारिटी आमी ताच्या बरोबर आसा म्हणून सांगपाक पयले सुवातेर दुसरे सुवातेर जें कितें घडलां ती खूब दुखाची गजाल आनी ही दुखाची गजाल म्हणटाच एनुच आयज काल अशें जाता ह्या काळारूच एक काळूच कशें कालचर कशें जावन गेला एक संस्कृती कशी जावन गेला नापाचें चोरपाचें नागोवपाचें आनी इतली दादागिरी सुबेज जाल्या गोंयांत की आयज तुका कोण कितेंय कर कोण कांय म्हणपाचें ना तूं कितेंय कर सोशल मिडियाचेर कर कितेंय कर तुका कांय म्हणपाचें ना तुजी पदवी आसा तुजो पावर गट आसा जाल्यार तूं सुटलो अशें आयज जालां अशें जावंक शकना आमचें गोंय शांतीचें गोंय आमचें गोंय खेरीत भशेन ह्या गोंयांत आमकां शांतीन जिवंक जाय बरेपणान जिवंक जाय आनी खरेंच सुरक्षीतपणान जिवंक जाय जायते पुलीस बरे मनांचे आसा पूण आयज काल फुडें त्या कांय बी इतली दादागिरी जाता तांच्याय मदें मा ते पावण्यार आसो म्हणटच ते सस्तिकाय जावंक जाय पूण जें कितें घडलां खूब चुकीचें हाचेर आमी खरी भशेन निशेध मारता अशें जावंक फावना आनी ह्या फुडें असले म्हणल्यार आज आमच्या गोंयांत चलोंक जायना म्हणटच हेंच आमचें मागणें जावन आसा पयले सुवातेर आमचो भाव एडवोकेट आसत आमी मागया देवान ताका बेगीन पेटोवणी दिवं हांवें गेल्लो हॉस्पिटलांत डॉक्टर मागलो ताचे बरोबर इल्लो रावन आयसीयून रावन मागणें केलें ताचे आवय भियोला आनी ताची आंटी लुसी म्हाका मेळ्ळी आनी खेरीत भशेन आयज जेन्ना हें अशें घडटा तें आमी ह्या गोंयांत बंद करून आमचें गोंय शांतीचें म्हण दाखोवंक जाय दुसरे सुवातेर आयज जे मनीस आमकां सुरक्षीत दिवपी तो सुरक्षा सांबाळपी आमकां सेफ्टी दिवपी तेच आमकां जर मारून काबार करतात जाल्यार हातूंत व्हडलां तर कितें इतलेंच जसो हांव म्हणटालो आयज काल हांगासान दोंगरेसान नागमोणा वयता कितली भिरांत विसाक येवपी आमची कोंकणी 2 जाण गेल्ल्या फावटी 5 दिसांनी कोणाची सोरगड चोडली आनी आयज सकाळीं एक जाणटी बायल आमची आवय विसाक येताली तिची सोरगड चोडली म्हणटा हे पयस ना हे कारण म्हळ्यार हांगासर ऑर्गनायज करपाक की आमच्या नाव्यांच्या गांवांत पासून तितली सुरक्षा ना सोंपेपणी बसोन अदीक करून ऑस्ट्रेलियांत तितली सुरक्षा ना म्हणटच जे अधिकारी आसात तांच्या म्हजें एकूच मागणें जावन आसा जे पळय अधिकारी आसात तांकां एकूच मागणें की आमचो हांव गेलो त्या दिसा आमचो MLA उल्हास तुयेंकरूय आशिल्लो म्हाका खूब बरें दिसलें आनी ताणें बी दोतोरांशी वचोन कांय फुटपेस केला हांव म्हणटलो आसलो आनी ताचे लागीं मागतलो आसलो तो गव्हर्मेंटान आसा ताणें खेरीत भाशेन अदीक ताका न्हीद मेळपा खातीर अदीक सोदपूत करचो कित्याक तो आमचो MLA जावन आसा
म्हणटच ताणी ताका एके भाशेन ताची सोदपूस करची आनी ताका रीत दिवची जें कितें सारकें आसा तें बेश्टें पालोवन उरचें न्हय पूण स्वता खातीर आसा तें अशें ताणें दाखोवचें जन्मान खातीर आसा तो दाखयतलो दुसरे खातीर आमी ताचे आवय सवय ताका आनी ताच्या घरच्यान ताचो बापूय आमचे इगोर्जेन खूब वर्सां रॉकीन काम केलें म्हण न्हय पूण तो आयज ताका तिका आमी सांगूंक सोदता आवय ती तुमी जायते जाणां आवय आहात हांगा आपल्या भुरग्याक कितें जालें कसलोय भुरगो जावं तो कसलोय जावं तो तिचो तुमकां आवयाक खूब सोदता आनी ते पासून तिका आमी सांगूंक सोदता आमी तुज्या बरोबर आसा दुसरे सोचे आयज तिचो चेडो फाल्यां तुजो चेडो हें मात लक्षांत घेवचें जायते फावटी आमी उठोना आनी एक्सिडेंट जावन कोण मेलो बुराक आहलो तिसरो सेल्फ एक्सिडेंट जावन कोण मेलो आनी कोणें तर कितें ऑर्गनायज केलें एक मोर्चा काडून ते हांगासर रस्ते बरे ना कितें वचून जाय गो थिंगा कोणाक दाखोवपाको मुगे न्हू आम बायक लागते आम घरां आम बरी आमच्या दुर्गा मुगो घरां आहा मुगो बंगल्या मुगो आम बरी जेन्ना तुजो चेडो म्हणटा तूं देरान धाडायता हे आय गो म्हणटा तेच जायना This is a time we must show solidarity and pray. आमच्या गावात जायते ग्रुपय आहात जावं कंज्युमर फोरम आहा आनी ताणें असले प्रकल्प घेवचे असले इश्यूज घेवचे आनी हे इश्यूज असले घेता तेन्ना आमच्या गांवा पासून उदरगत करून ताणें वावुरचें आनी तांकांय बी आमचो सगळो सांगात आसता म्हणटच तुमी इतलीं जाणां आयज आनी गरीब भाशेन ह्या आमच्या भावाक सॉलिडारिटी ताचे सगळें दाखयल्या आमी सगळीं ताचे बरोबर आसा म्हण सांगपाक ताचे फॅमिली बरोबरूय आसा म्हण सांगपाक आनी एके भाशेन फुडें आमकां असलें गुंडाराज नाका आमकां शांतीचें गोंय जाय शांतीचें नावेली जाय आनी ह्या गोंयांत आमी सुस्त गोंयकार निजान जेवपी असलें गोंय आमकां मेळून घेवपाक आमी तेच भाशेन वावुरया आनी देवा लागीं मागया सगळ्यांक तुमकां आनी एक फावटी खरेंच काळजान कान देव बरें करूं म्हणटा आनी रोजा दिसा कडेन तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो हो आमचो गांव नावेलचो तशें आपलें गोंय सुरक्षीत सांबाळचें म्हण मागता देव बरें करूं आमच्या जायते फाटीदार एलोन गेले जायते जागे खर्चच बरे होते पण हांव 100 ताका योगदान continuous करूंक सोदता because I have seen from the time he come he has done lot of development जायते उदारपत केले आमच्या गांवांतली आमकां सगळ्यांक एकठांय केलें आहा तुमकां सगळ्यांक बरा फॅमिली जावन कितें आनी ही इज अ मॅन ऑफ प्रिन्सिपल्स एंड ही बिलीव्स इन कन्स्ट्रक्टीव वर्क नॉट डिस्ट्रक्टीव आयला तेन्ना सगळो सदांच आनी म्हाका फादर गाब्रियलाचे कडल्यान एक हांव म्हाका शिकलां की कितेंय जावं कोणीय जावं बरें आसता किंवा वायट आसता केळपाक आसता आनी कोणी क्रिटिसिजम केलें जाल्यार फादर टेक्स इट पॉझिटिवली एंड ही सेज यू नो प्रतिमान when somebody criticizes no you must take it good taste so that you can do much more better so this is what I thought Edward Pereiraची माशेर आनी जेन्ना हाक्यान तो व्हडलो जाल्लो आसा बाय लुसिया पेरेरा फेर्नांडीस सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं तुमच्या धाकल्या शांगल्याक तुमी सगळीं येयली म्हाका म्हज्या भयणीच्या चेड्याक एडवोकेट आसता सो आमकां एडवोकेट जायती मागणी जाय पडची आतां प्रतिभा बायन तें सांगलां तेजेर हांव थोडेंशें उलोवपाक सोदिता सो तें हांव आदले आय विटनस सांगलें तें हांव तुमकां सांगपाक सोदिता देराचे 22 तारखेर म्हाका वालंकार फोन मारलो एडवोकेटच्या वटल्यान मातशें बेगीन यो हिंगा पुलीस येयल्याय एडवोकेट मारताय म्हणून सो हांव तेजेर आमी गेला हिंगाय आमगे स्कूल कॉम्प्लेक्स आमगे शॉपां आसा थिंगा शॉपाक गेल्यार ते ताका मारताले आनी दोन जाण ते हॉस्पिटल नियर वाल त्या बराबर अजय जंगली आनी 4 जाणां पडले ते मारले सो आम थिंग पावताय म्हळ्यार तेणें ताका हाडांक घायलो आमी ताका सांगलें रिक्वेस्ट केली अरे बाबा तुमी डॅमेज जालें आमी दिता तुमकां
कितें जालां म्हाका सांग म्हूण फकत एडवोकेट्स रायटली मातशे 2 पार्ट आपल्या मारले हे कार्डाचेर तारा डेंट ना कांय ना कसली डॅमेज ना आनी आहा जाल्यार हांव ताका फारीक करता ना म्हणपा लागले आमी ताका व्हरपाकूच जाय पुलीस स्टेशनार व्हरपाकूच जाय मिगेल म्हणपा लागलो चल चल वच म्हणपा लागलो हांव म्हाकाय म्हण ताका त्या शॉर्टाभायर आमी गेली पुलीस स्टेशनाचेर पावतरी आमचे एडवोकेटा पांयाक चेन आहले आमी सांगलें कितें केलें तुवें त्या भुरग्याक कित्याक चेन लायल्या ते म्हणपा लागले तशें करपाचें आमी तशें कोताय म्हूण मागीर मिगेल वच थिंगा चड चड उलयतालो मिगेल वच म्हणपा लागलो तेणें आपणें हें उलयला तें उलयला आपणा मारला आरे तो थिंगा बबली कर तुका तूं ताका बबली सांग ओके मागीर तो कोण कंप्लेन केलो तो म्हणपा लागलो आपणा काराक कितें केलां आनी आपणाची कापण मारली हांव दिता डॅमेज दिता एफआयआर फायल कोण नाकाय तुमी तो म्हणपा लागलो करपाकूच जाय तो देसाय निलेश शेवयकर आहलो तो हें सगळें आयकतालो आनी हांव मागीर म्हजे फॅमिली मेंबर्सांक फोन मारतालें आनी तेन्ना तो सडनली उठलो फाटल्यान गेलो थिंगा पिलर आहा थिंगा सेल आहा थिंगा ताका पांयां जेल घालून दवरलो एडवोकेट सो थिंगा तो फाटल्यान गेलो आनी तेजे हात वयर घालून एडवोकेटाचेर तेणें गीत मारलें आमकां धाक नांव येयलो व्हडल्यान मागीर चले सगळे सायलंट जाल्ले आमी थिंगा वचून चोयल्यार एडवोकेट पडो आहलो कितें पुलो ब्लड आनी पांयां चेन आहले तेज्यान कितें केलें तुमकां भुरग्याक भणिया भुरगो तेच भाशेन तो भुरग्या भुरगो चोय सारकें भोंवडी लागले म्हणून जायत जाणां फोन मारलो मागीर तेणी एका जनावरा भाशेन कधी पडो आहलो तेन्ना चेन काडले तेजे पांयाची एक पुलीस कॉन्स्टेबलान ते हाताक धरलो एकल्यान पांयान धरलो आनी पुलीस कारान उडयला आनी हांवें सांगलें एशें करून कितको तुमी भुरगो अनकॉन्शियस आहा तेणें आयकूना आमी गेले हांवें म्हळें एम्बुलन्स आपयलें भुरगो अनकॉन्शियस आय ब्लिडींग म्हणून तें तोंड आंग तें रोखोन भरलें तें थिंग वयला आनी थिंग मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक पावतरी एडवोकेटा गेले आंगाच्या हातीर तिसरो आहलोलें एडवोकेट पडा तेजो एडवोकेटागे आंगा सारको आहलोलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक पावतरी तेका आंगा पिजलो आयचालें हें पिजलो कितकोन आहा तेगेलें पुलीस स्टेशनाचेर सारकें आहलें हें कितकोन पिजलो आहा तें म्हाका सांगताय तेगेलें म्हणून ECG काडपाक हांवें म्हळें ECG काडपाक आर्केड काडा आहलें डॉक्टर मागीर तो म्हणटाय म्हाका CT स्कॅन करपाक वयलो तेजो काड आसतो तेजो फीज वयर आसतो म्हूण डॉक्टरांनी त्या डॉक्टरांची कथाय सांग ना डॉक्टर सिस्टमॅटिकली सिजन घेताले सो हातून तेगे हांगा फाटां आहलें म्हूण तें तुमगे ECG करपाक जाय CT स्कॅन करपाक जाय CT स्कॅन तेगे तकलीची म्हणून हांवें सांगिल्लें म्हणून मागीर ते मुगे आयकलें कशें आयकलें जालें तेन्ना हांवें मागीर आमगे एक्स गेले हांवें कंप्युटराचो फोन मारलें मुगे कशें आयकलें म्हणून आनी मागीर तो मिगेल वाज म्हाका हिंगा पुलीस स्टेशन मारगांव थिंग पासून काय म्हणून म्हजो मिगेल वाज तूं जाते कूर रूम आसा म्हाका थिंगा पुलीस स्टेशन हिंगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला येतो आनी हांवें चोय म्हणलें तें कितें केलें डॉक्टर म्हळ्यार तें तूं सोय करून म्हाका सांगता ही खबर सांगनात बी आपणाक तेणें आपणाक बी मारलें आनी तुवें त्याक पयल मारला एडवोकेटान तूं पयल मारल न्हू सगळीं तुका जाय जाल्यार तो व्हिडियो व्हायरल जाला तो चोय तेणें एडवोकेटाक आमी ओडून हाडून आनी दुसऱ्या पुलिसाक वगैरे तेणें ताका मारला आनी थिंगाच स्टार्ट जालां तें पोटान मारला मुठ्यान मारला ताका मारूय ना पूण चोयला आसतलें ओके आनी मागीर ताका डॉक्टर म्हणपा लागलो ताका हिंगा आमकां न्यूरो सर्जन ना तुमी डिस्ट्रिक्ट GMC मागुनी व्हराय म्हूण मागीर ती म्हाका हांव हिंगा आसता फोन मारतालें बट शी वॉज अटेंडींग सम प्रेस सो शी वूड नॉट कम शी वूड नॉट गेट म्हगे फोन कॉल ते अटेंड करूंक मेळ्ळो ना ताका पूण मागीर हांवें मार ताका लेट मार ताका तेच्या पयलीं मेली मेली हांवें ताका भुरताचो सांगिल्लें तो म्हणटा तूं वच आपूण थिंग डॉक्टर सांगता सगळें अरेंजमेंट करता हय मागीर तो म्हणपा लागलो तुमकां थिंगा बाय कॉन्टेक्ट तूं तें सगळें कोता म्हणून मागीर सांगलें कोता हांव कोता ताका पूण ताका लाग नासलो तूं शिवून रेस्पॉन्ड करीत म्हूण मागीर तेणें हांव थिंग पावसलें म्हणलें डॉक्टर रोमना सांगिल्लें मागीर तेणें तेगेलें केलें थिंग पावली एडवान म्हणटालो ओके वाटी एडवान म्हणटालो थिंग पासून तेणें हाडून तेणें आमकां कितें जालें ताका ब्लड मेलें मागीर तेणी ताका स्टिचीस घातले 9 स्टिचीस घातले हिंगा मागीर तें आमकां एवरी 6 hours ताका CT स्कॅन केलें त्या डॉक्टरान ताका वडा हाडलो आनी तें सांगलें आमी ताका चोयता वी आर गिवींग अ बेस्ट
only pray more. Phone number 1 notice on I think सगळं स्वतः just towards being a best friend. Then on 28, there was a sort of liquid sessions for you. So tablet serious stuff, and there was bleeding up, they can make no solution. So, the doctor looked at me, I'm guarding the machine, change go down. You in 10 minutes, 15 minutes, get put operation, put it. Mommy can get it, you go here with the operation, doctor. But an operation, can you come up? I'm doing a very sanitary, my son. So, operation was reached, effects, speech, hormones, and currencies. So, I'm beginning to the point. This is a serious case. It's okay, don't get my hand. So the operation was like this. Doctor said, in a open countries, anything, I take a photo. In the Sangraja, so another 1 or 2 or 3 months, stable. I mean, in a replace and they putting so another major operation is there. I beg of you all. And one pending operation, one was so. I don't know about the Dr. Mubala, then religious maybe so he's in a critical condition. Father was your prayers are more important than anything else. God is a miracle healer. He's a miracle worker. The foot of me like I'm passing. Poor daughter, I'm so confused for the image. And the little girl, and those who sort of amongst them and about me restless. They were not running, they put on way again. And God, I love him with it. I'm sorry, even one of them. I'm sorry. I'm God, I need oxygen. And not opening is the way. Please, thank you so much. ही आमची लुसी आंटी आणि थोड्या दिवसात जेन्ना तिने म्हाका फोन मारलो तेन्ना आशिल्ले गोमंतक टिवीचेर लॉ एंड ऑर्डर कॉल चलाचे इंटरनेटचेर हे सुशांत मागीर तिसऱ्या दिसा जेन्ना ऑपरेशन जावपाक वचपाक तेन्ना म्हाका फोनाचेर फोन हांव आसलेले लॉ एंड ऑर्डर कॉल चलांनी 365 म्हाका डिटेल दाखयलो म्हणजे यू गेट हार्ट सोडली आणि हांव धांवण केली आनी आय वॉज देर 8 o'clock ताका भायर काडलो डॉक्टरांनी सांगलें म्हाका it can be hard problems to me. And I said, no, we can't go. You just can't do that. I think, yes, I'm not saying, what decision, कित्याक घेतलो तुमी सगळीं हांगा कित्याक येयलें कित्याक हांवें आमचीच सांगलें. You are praying, the mother is praying, but we need prayer.
आनी एक सांगता की एक एकल्याची प्रेयर इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट बिकॉज I turn and I always say that Jesus इतलो व्हडलो बतो कळना Jesus इतलो कोणूच व्हडलो बतो ना आनी मारण्यान घरात जेजू हिंद करतलो डोंट गिव अप मुसलमान खूब जाणांनी प्रेयरान घडलेले ना जायचे सिस्टरी प्रेयर करतात जायचे फादर म्हाका मेसेज धाडटात आनी ती सांगता मेसेज तो बरो जावन येतलो वी वील बी बॅक विथ अस आतां आपयता बाब एंटनी डिसिल्वा जो जावन आसा आनी एक आमचो वांगडी so they once upon Muga Barbarasa in this battle. And he will tell them, even yesterday we didn't even have lunch, but we had tea, we were whole day out. सगळ्यांक देव बरो दिसता ताच्या खातीर सगळ्याचे न्यायालयाचे भायले भुरगे येयले लोक येयला तांकां देव बरें करूं म्हणटा हाचे फुडें आयज सगळे उलोवन जाला सो तेजी नॅरेटीव हांव काडना इट वील गेट रिपिटेड पूण आतां ह्या दिसांनी जायते इंटेलेक्च्युअल म्हणटाय तसले आर्टी एक्टिविस्ट म्हणटाय तसले गोंया भायर सरले एक नॅरेटीव करताय एक काणी सांगताय ते आमकां म्हणजे तुमी ते एडवोकेट्सनी सपोर्ट करपाक कितें वयताय त्यामुळे तो बेबदो तो पिलोलो तो अल्कोहोलिक हेचो बेबद्यातून सपोर्ट कित्याक कोताय आमी सपोर्ट कोनाय तो बेबदो जावन अल्कोहोलिक जावन वी आर नॉट सपोर्टिंग दॅट इश्यू तो बेबदो ते न्यूसन्स केलो तेगे सजा मेळपा जायी तेका लॉ कायदे आहाय ते कायदे लाय आमकां वच पडले हो इश्यू केदोन येयलो आमच्या हातीन जेन्ना म्हाका कळोन येयले ते तकले मान ते तकले स्कल फुटोन ते ब्रेन हेमरेज जाली दॅट इज द टाइम आय केम इन द पिक्चर जरी तर एक बेबद्या जर तो बूथ शिकयतालो आय वूड हॅव नॉट कम इन टू दॅट पिक्चर आतां ही नॅरेटीव कितें जाताय ती तुमकां कितें सांगपा जाय हो आवाज कोण दाखयताय ते आख्ख्या गोंयांत म्हणजे तुमी सगळे सोडे एडवोगा सपोर्ट करपाक तुमी कोण येयनो काय कित्याक तो बेबदो आनी त्या बेबद्यान पुलिशे मारला पयले सुवातेर ते कायदे उलयताय आनी हे कायदे तुमी मातशे नंबर उगडात बरे कित्याक आनी थोड्या दिसांनी हेच भायर सरले ह्यो काणी येवपा आहाय सेक्शन 34 सेक्शन 39 सेक्शन 44 आनी सेक्शन 38 हे सेक्शन जे आमी शिकयताय दाखयताय की त्या पुलिसेन मारून म्हणून दे आर जस्टिफाईंग दीस एंड त्यामुळे मला गांधींना पुलिस मारपा अधिकार आहा पुलिस अधिकार पण ह्या रुला प्रमाणे हा इट इज नॉट एन एब्सोल्यूट पॉवर त्यामुळे पुलिस मारपा अधिकार आहा इन डिफेन्स पुलिसेन डिफेंड करपा मला आसतलो मारपा पयस स्वाते अधिकार ना एंड टू डिफेंड पयस स्वाते 34 हांव रीड आउट करता बिकॉज इट इज लीगल म्हाका भायर उलोवपा नाका हेचेर पयस स्वाते त्यामुळे एज पर 34 इफ देर इज नो अदर ऑल्टरनेटिव्ह एंड इमिजिएट डेंजर आहा जाल्यार तेज्यांनी तेका मातशे कंट्रोल्ड मारूं जाता कंट्रोल्ड नंबर 1 नंबर 2 with respect to that also without committing a crime so हे जे जाणार कोण हाय हे बुधवंत कोण भायर सरले गोंयांत तांकां मुगेलो आवाज आनी हे बुधवंतान मुगेले मित्र आहाय there are some of my friends who are spreading these rumors like this any nonsense it is clearly mentioned in the law without committing crime advocate malti it's a biggest crime it is attempted murder number 2 as per 34 fourth should be reasonable and only as much is necessary reasonable tokleche ki thap maro skull फोडप is that reasonable is that no was that necessary to break his skull if this is the case Goa will become another encounter police stations चे भुरगे वतले आणि इन डिफेन्स कितें वतले so this is not an absolute power
Number 3, force should be necessary, proportionate to the threat. जी त्यागा threat हा, suppose त्या जीव वयतालो, त्या पुलिसेचो, एडगरा लागून, then he could do that. But Jew was Edgar was unarmed. He had no arms in his hand. Second, all this is applicable, first of all, outside the police station. Police station a terrorist so that nobody can touch him. The police station police astana. If two than police astana to control kitkon zauna. Next, the intention should be to defend, not out of revenge and malice. Inga tegale intention. This is a voluntary intention. Can't this is a plain brain connectivity. So there is nothing unintentional. Third, the means to defend must not be subject to criminal prosecution. Zorito Tetek Mala, and it is a criminal act, and this Edwards is a criminal act, and he needs to be prosecuted for that. Persons acting in self-defense are ensured this for against being penalized. Penalized korun jaina policing, them dorito tega victim amal. But due to a clause, if only the force used is reasonable. This Edwaga Malto force is not reasonable. Section 39. Defense is the right only to the extent of causing harm, short of death. Only and only the situation needs, and if it goes at a threshold, there was no situation to go at threshold. That is why I am telling this case has to be registered as a attempt to murder. Yes. Number 4, Section 44. Given a right to defend oneself, even at the cost of endangering the innocent life. Innocent, like if Edward is innocent, alcoholism is a separate case. Alcoholism is a disease. Alcoholism is not a criminal act, but pure topic kota that could be criminal. But alcoholism is a disease. Yeah. Situation even at the cost of innocent life, but without taking the life of the person, unless there is a mob fury. Suppose tum jayata hai, and now police, okay, life defend korban, I may use a gun or a knife or whatever it is. Here there was, the mob was of the policemen, so the question does not arise. And last and final, right to defend. Private defense only when the state cannot provide immediate assistance and the force used is proportionate and reasonable to the threat. Ata, finally police station site inspection kala. Kala site inspection on my own. Amka in case neutralize kota ami. Amka Edgar to SP Tikkam mune to this Tikkam Verma has to be shunted out. I Digambar Baba Guru Mala. Tikkam Verma Singh has to get out from Goa. He has to get out, not north, not south, out of Goa. Because this Tikkam has made a statement which is malified, and it was manipulated, and that Sayyidah, he collapsed because of disbalance. From disbalance, Mughal collection, okay? Disbalance, he has no right to make such statement before inquiry, criminal inquiry, before making an FIR, complaint, and how kida samada वो तक सीसीटीवी फुटेज प्रूफ नहीं किती आमची साइड इफेक्ट्स बनेला त्याका आपण भुरग्या माला आयचोय थी मुसलमान एक आधी कार्डबोर्ड हा दुसरी आधी क्लोज झाला तिथून भितो तुम्हाला
आणि तो फुटेज सीसीटीव्हीचे येयला बट आय एम व्हेरी शुअर तेगेल्या पांयां भेळ घालून तो सीसीटीव्ही फुटेजीचे येतले कित्याक आनी थंय कॅमेरा आहा थंय रायटर रूम म्हणून आहा तिका पुलीस रायटर रुमाला कॅमेरा आहा त्या कॅमेराचेर सावन हांवें आख्खो ट्रेस केला आनी एडवर्ड फोर्ड उबो आसलेलो थिंगसान तो रेकॉर्ड जाला सो आमकां फुटेज दिए एसपी धिक्कार मैं आपसे बात कर रहा हूं आप हमको फुटेज दे दो कि एडवर्ड खुद का खुद स्लिप हो गया हम यहां से निकल जाते हैं पुलीस म्हणतात ते लॉ मेकर्स प्रोटेक्टर्स असतात पण आज पळोवपाक गेल्यार ते लॉ ब्रेकर्स जाला रक्षक म्हणटा पोलिसांक पण आज पळोवपाक गेल्यार भक्षक जाल्यात आमचेर कितें आकार केल्यार आमी भूल घालतात कोणा कडेन गाडी जाली कोणी आमची दादागिरी केली कोणी आमकां येवन हे केलें जाल्यार आमी कोणा कडेन जातात आमकां विश्वास मिळना आता नेक्स्ट म्हणटा ते मातशी स्पिकरान सांगतात कस म्हणटा परत कित्याक आमचे फोटोज घेवन आयल्यात तांकांय खुशी लागना वचोंक जाय संतोष बाब हिंगा आहा चेतना बाय आसा ते आमकां लागून आयल्यात तशें महेश शंकर हांव इतलें सांगता आनी तिनूय स्पिकर एज डिसायडेड बाय बिल्डर मागिल्ली आमी इनिशिएटीव घेतलो जायते आसात जीव चाकोवपाक आनी उलोवपाक जायते जाण दिसतले बट दीस वॉज रेस्ट्रिक्टेड आमी इतलेंच केलें की लोकांकूय वचपाक जाय जाल्यार तुम्ही हांव आपयता आमचो शंकर परशू गुड इव्हनिंग सगळ्यांक माय मागाचे उतर आमी आतां गोंयांत हे सगळें जे पळयता हें आतां कॉमन जाल्लेलें आसा आमी पयर पुलीस स्टेशनाचेर गेल्लेले 4-5 जाणां आसलेलीं आमी आनी आमकां फक्त एसपी मेळपाक जाय आसलेलें आनी आमी ते गेटीर जेन्ना गेले तेन्ना आमी गेट बंद केली आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलां आनी मागीर जें कितें जालां तें सगळ्यांक खबर आसा ओके थोड्यांनी म्हाका बुरसो सुद्दां म्हटला पूण हांव बुरसोच म्हाका जेन्ना अन्याय जाता आनी ज्या टायमार अशें सिच्युएशन येता तेन्ना त्या टायमार म्हाका भान उरना कितें आतां तुमी म्हाका सांगा त्या दिसा आमकां तेंच्यांनी भितून घेवन उलोवपाक जाय आसलें काय नाका कितें सो आमकां त्या दिसा तेंच्यांनी भितून कित्याक घेवंक ना तर आमच्या प्रश्नाची उतरां तेंचे कडेन नासलेलीं आनी तेंच्यांनी मान्य केलें की हो जो एक्ट जाला हो क्रिमिनल एक्ट तेंच्यांनी केला म्हणून केला काय ना आयज वयता थंयसर गोंयांत हें चल्लेलें आसा हालींच रामा काणकोणकराचो इन्सिडंट जावन 2 म्हयने जावंक ना रामा काणकोणकराक कसो मारला तो सगळ्यांक खबर आसा कितें आनी तेच्या टायमार सुद्दां आमचो जो नॉर्थ गोवा एसपी आहा तेणी कितें स्टेटमेंट केलें तें तुमकां खबर आसा आयज तेची सुद्दां केस हे पोटी करपाक सोदता आयज हो नॉर्थ गोवा एसपी जो आहा साऊथ गोवा एसपी जो आसा कितें तो स्टेटमेंट करता तो स्लीप जावन पडला म्हणून म्हटल्यार तुमी विचार करा हे खंयच्या लेवलाचेर आमकां गोंयकारांक काबार करपाक उठले आयज हांगा सगळे लोक जमा जाल्लेले आसा जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड हे तुमी आयज प्लेकार्ड्स घेवन उबे आसा पुलीस टॉर्चर वयर काडा सगळे जस्टीस फॉर एडवर्ड हे जस्टीस मदर हे पळय जस्टीस फॉर मदर टियर्स एंड पुलीस टॉर्चर्स ऑन गोवन्स इनफ स्टँडिंग ऑफ एक्यूज गो अगेन्स्ट किलर कॉप्स हे कित्याक करचे पडले हे कित्याक करचे पडले तर आयज जे रक्षक आहा ते भक्षक जाले म्हणून हे करचे पडले हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता आयज ही पळय आवय रडटा तेची आवय रडटा दुखाच्या झरींनी तेची फॅमिली रडटा आणि तो थंयच्या मरणाच्या तोंडान बसलेलो आसा आणि लोक तेका तो वाचल्या प्रमाण देवाच्या दारान उबे रावन तेच्या खातीर मागता की तो वाचल्या प्रमाण कोणा खातीर तर ह्या पुलिसां खातीर सगळ्यांत पयली हे पुलीस जे कोण हितून आसा हेंका पयली टर्मिनेट करपाक जाय काय नाका करपाक जाय काय नाका टर्मिनेट करपाक जाय असले पुलीस आमकां नाका अरे आयज इतले मर्डर रेप मोलेस्टेशन चाइल्ड मोलेस्टेशन गँग वॉर इतले जाता तुम्ही ते क्रिमिनलाक मारले अशे क्रिमिनल मारले तकले पडले तेंचे पडले तकले आयज तुम्ही साध्या मनशाचे साध्या गोंयकाराची तकली पडले आनी एका अरे फॅमिलीचो मनीस मरे आवय बापायचो आधार मरे तो फॅमिलीचो आधार मरे आपल्या पोटा पाण्या खातीर हातपाय मारतालो मरे तेका मारपाची कसली गरज आसलेली हो पुलिसांचो इगो आनी हो हे तांकां हे जेल तांकां कोण दिता खबर आहा हे मिनिस्टर हे होम मिनिस्टर बीन बापल्यात न्हू हे तांकां हे चडयतात तांकां कितें आयज तांकां भंय म्हणटा तो कोणाचो उडोंक ना अरे हेच गन शॉट करतात हे दिनवलात मरे क्रायमान सगळीकडे क्रायमान रामा काणकोणकारान खंयच्या मिनिस्टरांची नांवां घेतली सांगा म्हाका
रामा काणकोणकरान कोणाचे नाव घेतले? रामा काणकोणकरान सीएमचे नाव घेतले, टुरिझम मिनिस्टराचे नाव घेतले आणि आयज मेरेन सुद्धा तेचेर चौकशी जायना, परत तेच्या अजून स्टेटमेंट घेयना. कित्याक घेयना तांकां भंय आसा. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयच्या सीएमान पयलीं रिजायन जावपाक जाय काय नाका? आयज गोंयच्या सीएमा कडेन हे सिच्युएशन हँडल जायना. आयज सामान्य गोंयकारांक मार पडटा आणि वोट सोड आमी कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट करपाक शकना. आमचे कडेन पाशाच ना कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट करपाचे. आतां डायरेक्ट मोर्चा पुलीस स्टेशनाचेर व्हरचो पडटलो. जावचें ना. फादर बिस्मार्का खातीर आमी कॅन्डल लायट केले. कितें केलें अजून मेरेन कोणाक धरूंक ना. रामा खातीर अजून मेरेन कॅन्डल लायट करता. कितें केलें अजून मेरेन कोणाक धरूंक ना. अशे कितलेशे केसी आहा जे हेंच्यांनी सॉल्व करून आनी हेंच्या मता खातीर कितें आमकां भोगचें पडटा, सामान्य मनशाक भोगचें पडटा. अरे आयज आमची चोडवां सेफ ना, हेंकां पडोन वचोंक ना. आयज खंय कोणाची चेन स्नॅचिंग जाली एका बायलेची. कितें रे हेंकां पडोन गेला. चेन स्नॅचिंग आयज कॉमन जाल्लेली आसा. आयज जो लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाला असो पयलीं केन्ना जाल्लो ना. आतां म्हाका एक सांगा, हे असले पुलीस आमकां न्याय दितले? आमकां राखतले? आयज आमी कितें करपाक जाय? आयज आमी भायर सरून सरकाराक प्रश्न विचारपाक जाय. घरान बसून जावचें ना रे. कितले सांगले घरान बसून जावचें ना. हे आयकचें ना. हेंकां मत मारला, सत्तेचो मत मारला. अरे हेंच्यांनी कांयच सोडूंक ना. आयज सगळो हेंच्यांनी लॉ अँड ऑर्डर डावार लायलेलो आसा. मोर्चे आमचे एका गोंयकार बायले गाडये पोंदा घालून मारली. थंय सुद्दां आमकां न्याय मागचो पडटा. कित्याक म्हाका सांग, पुलीस कित्याक आसा? हे पुलीस जे आहात न्हू, हे कोणाक सपोर्ट करता खबर आहा? कोणाक सीएमांक करता ते करतात. मायग्रंट बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, हॉटेल लॉबी, हे लॉबींग सपोर्ट करतात. हे गोंयकारांक सपोर्ट करिनात. गोंयकारांक सपोर्ट करिनात. सांकवाळचो लोक थंय रडटा, चोडण्याचो लोक थंय रडटा. मागीर वयता त्या गांवांत हेच चल्ला रे. वयता त्या गांवांत हेच चल्ला. आनी हे चल्ला कित्याक तर ह्या फेल सरकारा खातीर. आमकां खास ना एक्टिविस्टांक येवन बोवाळ मारपाची. कोण म्हणटा शंकरपूरची एक्टिंग करता खंय? बाबा रे म्हजो नेचर एक्टिंग म्हणा जाल्यार कितेंय म्हणा. हांव ज्या जाग्यार अन्याय जातो त्या टायमाचेर असोच उलयतलो. म्हाका बरे भशेन उलोवपाक कळना. आयज हांव हांगासर येयला एडबगा खातीर न्याय मागपाक आनी हांव तुमचे कडेन मागता भोवसंख्येन भायर सरात आनी ताका जो मेरेन न्याय मेळना तो मेरेन हांव पुलीस स्टेशनाचेर बसा. देव बरें करूं. पुलीस म्हणजे दलाल. कोण? दलाल. We want justice. We want justice. स्पीकर म्हणल्या आमचो दुसरो आता येतलो महेश बाब. महेशाकडे मागता 3 मिनिटाचे वयर मातशें एक्सेप्ट करून नाका. येस मॅनो. आणि मागीर आमची मामी उलयतली एडबगाची बाय बरे म्हाका दिसता मामी पयलें उलयतलें तिचे कडेन तुका. मागीर फॉलोड बाय मी. मागीर रेजोल्युशन जातले आनी वोट ऑफ थँक्स वील बी गिवन बाय कामेरो. आता तुमकां एक सांगता, आमी एक उतर दिता. तुमकां एक उतर दिता. तुमी पळयलें आसतलें आख्खें गोंयभर आमी धांवतात. खंय अत्याचार जावं, इनजस्टीस जावं, आमी आवाज उठयतात. आमी आमकांय फॅमिली आहा पूण आमी लायफ सॅक्रिफायस केल्ली आहा. आय हॅव सेल्फिशली डुईंग इट बट आय एम गिवींग ऑन दीस प्लॅटफॉर्म टुडे अ प्रॉमीस ऑर वर्ड टू नागरिकांक. तुमचे कितें अत्याचार जावं, कितें रॉंग जावं, म्हज्या दारां ओपन आसतली. आय कॅन बी द वॉयस एंड आय एम द वॉयस फॉर यू. थँक्यू. आनी बसून उलयतली आमची वियोला पेरेरा बाय एक हें करता उल्लेख करता की एडवर्ड मुर्गामन दॅट इज द ओन्ली सन शी इज गॉड. ताका आनी पूत ना आनी चोर ना आनी हो आहा पुताचो तो बॅरीर आहा. हांव जेन्ना पळय हांव बसून मेळोन आयला. व्हडलो बोर्ड घाल्लो आसा टेटोवस टायम म्हणून आनी तो बॅगीचेर पडलेलो आहा 4 स्टँड ताका 8 जाण घातलेले आसा. हांव मागता हेचे पळय सकाळी न्हू मुगे भुरग्यांक न्हू म्हाका हांव बरो पासोवंक जायना म्हणून मुगे सारकें आनी मुगे प्रेशरूय चडलो. हेल्था लागून म्हाका आनी ते डॉक्टरान सांगिल्लें मुगे हें देलो आहा म्हाका म्हणलेलो आहा आनी प्रेशर चड आहा. मागीर दिसांनी हांवें जालो म्हणलो आनी एडबगा सारकी ती ओडटाय. आतां इतू बरें करायची तूं नर्स हायड्रेटेड म्हणून एडबग तूं आयज बस मेरेन तुगे मामी गेलो बायकां सांगी हांवें गे मामी
आपल्या दोळे ते दाखवपा जाय आणि ती बरी पासो जाय मग आपण आयज म्हणते ती सिस्टर म्हणून लागली तसले बाबा ते दोळो हामू गाळो ते ती फक्त मग इंडियात म्हणून इंडियाच्या गेली खबर माग आहे माझ्या भुरग्यापासून अगदी पावल घेऊन हिंगा पोलीस स्टेशनाचेर हांव ताका भायर पडा तुमच्या चळ्याचे भायर वचपाक जाल्ले खूब गेल्ले तेणें ते तुमच्या भयणान ताका तो घरां हामून ते हेल्प करून तागे बडीर वचपाक गेल्ले आनी आतां तो चडपा आलो दिसांनी ते देखून हांवें ताका सांगिल्लें तुमचे हात जोड पांय पडटा हांव पडे हे एफआयआर तागे कोण हांगा आनी तेगे हे दिसान वचपा मातशें म्हाका तुमच्या भुरग्यान करून आपण बरो म्हणपा लागलो आनी तितून म्हळ्यार न्हू आनी तो ऑफिसर थिंगा लांब मातशें येयले आनी ते चोवपा लागले तेणी सांगिल्लें आरे बाबा तूं कोणा उबा ना हे भुरग्या तूं कोणाकूय तूं उबा मेळटा हे आमकां कळटा न्हू मागीर मुगे भुरगांय आयलो आनी ताणें सांगिल्लें आरे बाबा सर तूं म्हाका काळो न्हू हे सरांक विचार आपूण कितें तांकां आसता खबर तुवें सरांक दियाय म्हणून मागीर हांवें तांकां सांगिल्लें ताका आमको सांगिल्लें थंय सर म्हळ्यार तेगे हें बरोय बरोय नाका वचपा तो येयलो मास्तर आयलो आनी उठो न्हू आनी मुगे भयणीगे चेडा आहली ती बायल फोन करपाक गेली फोनाचेर आहली हांव तिका ताका पळय उठोल तो ते सायडीक गेलो तो हातीन आयकून आनी तो चेनी आहलो हांव इंग्लिशान वयता म्हळ्यार तेणी चेनी घालता काय तेश माल तेणी हें तें सुचलो आनी हिंग मार आसलो ताका आनी तो मागीर बडबडता बरें आसता ते हें सांगिल्लें ऑफिसराक सर तो म्हळें अशें करून बडबडता ते तो ताका लागलो आनी म्हाका तो निळो आनी तुमकां सॉरी मागता म्हणून निळो तरी तितून म्हळें हें गाळा इंडियासून ते सायडीक गेलो आनी कितें मार ते आमी न्हू हांवें बाय केसलो आवडो आसलो साथ करतो आमगे बडबडता सारकें सायलन्स सारकें सायलन्स आनी तेगे अकरांक भरले आनी मुगे भयण्यान भयणीगे चेडो भायर आनी तो चेडो गांवान येयलो भायर सावन आनी ते चेड्यान विचारलें सर तूं कितें गेलो हे तेसो रोगदाम व्हड आनी ओटलेन गांवालो ते सायडीन मुगे भयणीन गांवालो आमचो लोक म्हणून तेणी आनी ही सांगता हॉस्पिटल हांवें म्हाका सांगलें हांवें ती उठ म्हणून सांगताय म्हाका तूं बरी ना तूं उठ वयलो ना म्हाका म्हाका चो हिंग मार हें तें तो हातीन एसलो हें करून हें केल्लें दाखयता गो तुमकां कार्ड घाल मुगे लोकांक गेलो आनी मुगे भयणीकूय तेणी शेवटून मारला आनी ते वकले तेणी पयल्या उडयलो आनी मागीर न्हू हे चेड्यान आमकां विचारलें सर तुमी कितें एश करून हें केलें ताका चेन काडलें आनी रोगदाम व्हड सांगलें एश करून तुमगे भुरग्याचें एश करून सुण्या मातशें ओडिलो सामको मागण्या घालू प्रेशर चड आहा पुरो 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 आनी तो प्रेशर चडलो आनी मागण्या बरें चल मागण्या बरें बाय म्हाका मेळटा बरें मातशें आनी न्हू मॅडम न्हू मुगे भुरगें जालो तो दुसरो आमचो हाड आहे आनी आमी रावतोय तुमचे बाळा वच वच वचपा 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 तुका मोगान मावेलकार भावानो भयणीनो वयता महेश नायक हांवें डेअरिंग एक्टिविस्ट आनी सिनियर एक्टिविस्ट आंबोणा कंपनी आनी नावेलीचो हांगा प्रश्न नंबर 1 असो आहा पुलीस म्हणटे कोण पुलीस म्हणटे आमगेले राखणदार आनी ते प्रत्येक पुलिसाक प्रत्येक मिनटाक पगार आहा तो आमचो आहा आमचो आनी तुमचो पगार आहा कायम गडगड करा आनी ह्या पुलिसांक जॉब स्पेसिफिकेशन आनी वर्किंग मॅन्युअल दिल्ले अमके भशेन तुवें काम करपा जाय म्हूण तूं कोणाकय धरून भितर पडय कोणाकय धरून सोड कोणाकय व्हरून जाय तें करपाक तुका मेळना तुका कायदे दिल्ले आहा कायद्याची बूक दिल्ली आहा IPC आहा आनी कितें आहा त्या प्रमाणे तुवें काम करपा जाय
म्हणून चल्लं कितें पळय तुमी जाणात हांवें पळय रांडल्याचेर प्रेस दिलो तुमकां इल्लीशी 2 लायनी वाचून दाखयता. Suspension of PSI Shirvaikar is not a solution. As per CCS rules, he is unfit to become government servant and should be dismissed from services immediately. Police have no right to take law in their hands. Right? No. Police has got no right to take their law in hands. Nobody is above law. CM should take responsibility of this and has to quit the post of CM. Saya गडगड करा. Yes. आता मागे एकदम जो पळय शिरवयकार म्हणटा PSI हा ताजी इल्लीशी खबर सांगता. हांव एक दीस म्हाका पुलीस रिपोर्ट जाय म्हगे फ्रेंडान आरसी बुक शाळेंत म्हणून पुलीस स्टेशनाचेर गेलो एप्लिकेशन दिलें. एप्लिकेशन दिवन 2 दिसांनी वतकच हो म्हाका सांगता शापोत केदी तूं कोण तो कोण तू किती आयला तू कितले पैसे घेतले आणि किती आपण तुझे FIR रजिस्टर करतो म्हणटाला कोण तो PSI शिरवयकार म्हणतो हे कालचे पैसे बरे रस्त्यात भोंवताले तीन कसल्या ते आमकां सांगता आमी सिनियर सिटीजन मरे आमी कांय घेवपाची गरज ना हांव एकलो आशिल्लो भावानो पुलीस स्टेशनाचेर एकलो केन्ना वचनाकात ते तुजेर केस घालतात आनी 2 जाण विटनेस पुलिसूच दवरतात म्हणून हांव ओगी रावलो घरा कडेन आयलो आनी घरा कडेन येवन ओगी रावलो ना. DYSP फोन मारलो म्हाका अपॉइंटमेंट जाय. DYSP म्हाका 5 अपॉइंटमेंट दिलो सिद्धनाथ शिरोडकार फोन मारलो आनी सांगलें हांव अमको मनीस म्हाका अपॉइंटमेंट जाय ताणें म्हाका 5 अपॉइंटमेंट दिलो. हांवें म्हणलें त्या शिरवयकाराक आपोवन हाड हांव कोण तो खबर आहा मरे आपोवन हाड आनी ताका विचार ताणें म्हाका कशें इन्सल्ट केलो तुका भितर उडयतलो आनी कितें आमी चोर कितें चल्लां. मागीर ताणें ताका आपोवन हाडलें आनी विचारलें आनी ताका सांगलें आतां ताजी सॉरी माग तो म्हाका पांयांक हात लावन नाक तुजी पांयां लावन ताणें सॉरी मागल्या कोणें शिरवयकारान. आनी हांव DYSPक सांगलें जर तुमी अशें जर केलें जाय म्हाका सांग हांव पुलीस स्टेशन बंद करून दाखयता तुका आमकां आमचे कडेन लोक आहा आसा काय ना रे आमी बंद करून दाखयता कितें चल्लां रे पूण प्रत्येक मिनटाक पगार आतां आमचो. आनी एक गोश्ट हांव CMक सांगूं शकता आनी पुलिसेक सांगूं शकता बरे भशेन आयकात. वेळ्ळे गरजेन एकलो रेड मारपाक गेल्लो पुलीस इन्स्पेक्टर ताका बरोच बडयलो जाणा मरे तुमी 10-15 वर्सां फाटीं बरो बडयलो आनी कितलीशे लोकांची कंप्लेन घाली आनी ती केस चलून सगळे निर्दोश सुटले सगळे. मार पडलो तो हावून गेलो म्हणजे पुलिसांक अशे लोक मारपाची आतां परिस्थिती जातली काय कितें पुलिसेन विचार करचो पडटलो. आनी एक गोश्ट बरी 20-25 वर्सां फाटीं बाणावले एक इन्स्पेक्टर माडा बांदून मरे मार घाल्लो कोणी बाणावलेकार त्या विचारा 20-25 वर्सां फाटीं माडा बांदून मार घाल्लो. लोक आतां कायदो हातांत घेवपाची परिस्थिती पुलिशेन हाडिल्ली आहा तेन्ना पुलिशेन सांगूंक सोदता तुमी बिहेव युअरसेल्फ तुमी जो पळय एक्ट आहा तो फॉलो करात. आतां पुलिसेक मरे कितें जालां तांकां पगारा भायर मरे खूब हप्ते मेळटात आनी तांकां मारला मोर आनी तांगे प्रिंसिपल कितें जालें तुमकां खबर आहा कम डे गॉड ब्लेस माय हप्ता डे कम डे गॉड ब्लेस माय हप्ता डे हो तांगेलो प्रिंसिपल जाला आनी त्या प्रिंसिपलाचेर तांकां खूब बरें मत मारिल्ला. शब्दांनीच करता हो जर तुमकां मत जर मारलो जाय तर हो मत मरे तुमगेले हाका जिरयात कित्याक जिरयात जिवा जिरयात आमकां गोंयकारां बेश्टे नाक जाल्ले त्रास करून हें करनाकात. म्हणटा हें अशें आहा आनी हांव मरे महेश नायक जोपळे आहा न्ही हांव हांकां मरे कोणाक घेवपाचो मनीस न्ही. मेन युनिफॉर्म जे पळय आहा तांकां मरे पयलीं डिसिप्लीन आसपा जाय बाबा आपणें कितें करप तेंचें आनी मागीर लोकांक डिसिप्लीन शिकोवप. तुमी आतां तो एक पिल्लो म्हणटा आनी कितें म्हणटा हांव एक सांगता तुमचे कडेन कायदो ना समज फाल्यां हांव तुवें लोकून असो सोडटा म्हाका तूं 2 वरांनी भितर उडय मरे 1-2 वरांनी म्हगे सोड देंवतलो तूं तकली फोडटा कितें जाल्लो आनी तुका तकली फोडपाक तुका अधिकार कोण दिला आनी कोणी रायट दिला. दुसरी तुवें ताका ही बेडी घाली म्हण आयकलें म्हण तुमी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा गायडलायन आहा तुज्यान बेडी घालपा जायना. आनी बेडी कशी घाली
ज्या मनशान मेळी घाल्या ताका पयलो डिसमीस करपा जाय आनी हांव तुमकां एक सांगता अशीच मिटींग ह्या विशयाचेर म्हाका लोलया मैदानाची घेवपा जाय हांव मायक घेवन येतलो आनी सगळे आपयतलो आनी हजारांनी लोक घेवपाची गरज आहा डिबेट पयलीं करपाक जाय आमकां पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चो व्हरचो पडटलो नावेली गांव बंद करचो पडटलो लक्षांत करा देव बरें एक मिसअंडरस्टँडिंग कोणी तरी आयज रॉंग न्यूज पसरोवपाक केल्ली आहा आयज कुठे तरी इंग्लीश न्यूज पेपराचेर आमच्या हेराल्डाचेर कोणे तरी स्टेटमेंट दिला हूंय आतांच म्हाका सांगलां पळय आमी सांगूंक सोदता की वी वॉन्टेड अ एक्सपिरियन्स लॉयर वी वॉन्टेड हू हॅज गॉट नॉलेज इन टू लॉ फॉर एजीस आमकां जायते जाणांनी आमी थँक्यू म्हणटात अमित पालेकराक देखून यू ऑल्सो हॅव ऑफर्ड अस देर आर अदर लॉयर्स ऑल्सो बट yesterday when I spoke to Advocate Carlos Ferrer जो आमचो MLA आहा सगळ्यांक खबर आहा की दॅट ही वॉज द एजिंग तुमकां दिसता जो डिसिजन प्रतिमान आनी तेजे मामीन आनी हुसेन घेतला तो रायट आसा रॉंग आसा रायट आसा तुमकां दिसता ना एकल्या कोणाक मातशें सांगलें राग करूं नाका दिस इज नथिंग अबाउट पॉलिटिक्स वी वॉन्ट जस्टीस कित्याक हांवें पळयलां कालूच बाब जेन्ना कोर्टान भितर सरता तेन्ना व्हडले व्हडले जजांचे तांकां घाम सुट्टा सो वी टूक दॅट डिसिजन पण आयज कोणे तरी स्टेटमेंट दिला हांवें I have rejected that case because I fear that they will withdraw complaint. त्यांचा कंप्लेंट कित्याक करूंक जाय त्यांचो भुरगो मरपाक लागला आमी हिंगा दीस रात मरतात आमी कितें फकाणां करूंक नात सो तुमी ते मातशें मिसगायड करचें न्ही म्हणून हांव तुमकां सांगता आय वॉन्टेड टू क्लियर दीस एंड एडवोकेट कालुसाक हांव काळजांतल्यान त्यो बरें म्हणटा कित्याक ही केस तो सुपरवायज करतलो आनी ताजो ज्युनियर फायलर वील लूक ऑन्टू दीस सो थँक्यू एडवोकेट कालूस माध्यमांतल्यान आनी दाखले सांगता बिफोर द रेजोल्युशन इज रेड जाल्यार रेजोल्युशन कोण कार्बो कार्निवराचो मानपाचो भाव फॅमिलीचो बरो तेंचो एक सांगता तेणी म्हाका सांगूना तुजे म्हणजे काळजांतल्यान येयला हांव त्या दीस गेल्ले तेन्ना पळोवला लुसी बायन आपल्या घरा फाटल्यान न्ही एक धाकलोसो रूम न्ही तांकां रावपाक दिला ह्या भयणीक ती तो ताजो बरकार एडगर आनी ती ते धाकल्या रुमाक कशी रावता ती म्हाका खबर ना तिका बेड आहा तिका गॅस आहा तिका स्टोव आहा जालें आनी कांयच ना इट इज नॉट हॉल रूम इन सिटींग रूम इन नथिंग भायल्यान आनी हे भयणीक ती स्वतकेन मानता सो हांव एक सांगता तुमकां ती फकाणां न्ही इज इंजर्ड इज ब्रेन आनी जायतो टायम लागतलो हांव तुमकां इतलें सांगता कोणाकूय आमी मागना कोणाकूय दिसता खुशेन इतलेंय सांगता 100 रुपया तुका जाय 50 रुपया तुका जाय कोणाकूय दिसता जाल्यार कोणा कडल्यान पोस्ट पेन नाका आमकां डायरेक्टली मातशें कॉन्टेक्ट करचें आनी ते बियोलाच्या हातीक व्हरून घेवचें बिकॉज ट्रिटमेंट आतां हॉस्पिटलान भायर गेल्यार जायते टायम लागतलो पेम्पर घेवपाक वखदां तेन्ना तुका खबर आसची म्हाज्याची पण आनी एक नागोलकर भाव एक्स चेअरपर्सन मडगांव म्युनिसिपालिटी सर्वे कोटी न्हू म्हजो वर्कर रेजोल्युशन मातशें यूज करचें आनी लास्ट आसतलो आमचो व्हडलो थँक्स दिवपाक बाब कार्मो कार्मेरो काप्स आहा कॅन्डलाची आनी कॅन्डल जमनीर उडोवन वचो नाका फाल्यां मी कंपाऊंड मेळो हे बॅगान हाडून घालचें देव बरें करूं